मोगच्छा कार्मेल किरण प्रेक्षकनो तुमका सर्वांक कार्मेल किरण कार्याक मोगसो स्वागत। आयच्या वाचपाचेर थोडो नियाळ आमी करूया। सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजू परत्यान मोचव्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकाजमो ताजे बोवारी एकठांय जालो। तो सरोवराचे तडीर आसताना सिनोगोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जायर नांवाचो थंयसर आयलो। जेजूक पळयतस तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो, म्हजी तूं मरणाचे तडीर पावला, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर, तशें ती बरी जातली आनी वाचतली। जेजू ताजे सांगता भायर सरून गेलो। लोकांचो व्हड जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका आडसितलो। 12 वर्सां जावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टातली एक स्त्री आसली। सबार वैजांच्या हातान पडून ती कश्टाली आनी आपले आसले सगळे तिणें वखदान खर्चिले। तरी कांय पुणी बरेपण जोडच्या बदलाक तिचे पिडा सडसकन घेतली। तिणें जेजू विशयांत आयकलें, देखून लोकां जम्यांत रिगून ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपडलें। फकत ताचें आंग वस्तूर आपटीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें। तक्षणच तिची रक्ताची सर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें। तेदवां जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन पाटी परतून म्हज्या आंग वस्त्राक कोणे हात लायलो म्हूण विचारी लागलो। सिसांनी जाप दिवंक म्हणलें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विसरताय। पूण जेजू आपणा कोणें हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणें तेणें पळयतलो। तेदवां आपणा तें कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी खांपून ताचे मुखार आयली आनी पांयां सरपडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगी लागली। तवळ जेजू तिका म्हणालो, दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानान वस आनी तुजे पिडेंतले तुका सुटका जावं। तो अशें उलोवन आसतनाच सिनोगोग अधिकाऱ्याच्या घरांतावन जण येवन सांगी लागलें, तुजे दुवेन प्राण केलो आनी की मिस्त्रीक दोसो कित्याक। पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जाहिराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत म्हणल्यार मात सय। उपरांत पेद्रू जाकोब आनी ताजो भाव जुआंव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकी आपणा सांगता येवंक ताणें सोडलें ना। ते अधिकाऱ्याच्या घरा लक्षर येवन पावतना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें। तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? सली मरूंक ना, ती न्हिदला। हें आयकून ते ताका हसूंक लागले। पूण ताणें तांकां सक्तांक भायर केली। उपरांत सलयेच्या आवय बापेंक आनी आपल्या सांगत्यांक घेवन सलयेक न्हिदला कडेन तो भितर गेलो। सलयेचो हात धरून तिका म्हणालो, ताली ताकू, तशें म्हणल्यार सलये उठ म्हूण अर्थ। तक्षण ती सली उठली आनी सोलूंक लागली। प्रायेन ती 12 वर्सांची। थंय आसली सगळी भोव सोडविचमीच जाली। पूण कोणाकच ही खबर कळनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकी दिली। उपरांत सलयेक खावंक दिचें म्हूण ताणें तांकां सांगलें। देवाचें उतर हें। माउंट एवरेस्ट ह्या पर्वताचें नांव खंडीत जावन तुमी आयकलां जावंक पुरो। हें पर्वत संवसाराचें नावार्दीक पर्वत जावन आसा आनी ह्या पर्वताक सोडूंक जायतीं जाणां आशेवन आसा। पूण आशिल्ल्यांक सक्तांक हो पर्वत सोडूंक जायना। पूण थंयसर थोडीं आसात ते आसक्तदार
प्रयत्न करन हे पर्वत ते सरतात. आणि असलो एकलो नास्तिक ताका हे पर्वत सडीचे म्हणले आशा ताचेर असली, एक उर्बा ताचेर थंय असले. हो नास्तिक म्हणल्यार देवाचेर विश्वास नातलो, देवाचेर भावार्थ नातलो आणि देवाक वळखनातलो मनीस. हो नास्तिक ताचे पहिले मेट माउंट एव्हरेस्ट सच्चाक मुखार सरता. अशें हो पर्वत सरतना पर्वताच्या मोदगार एका अवगाड्याक तो बळी जाता. अशें अवगाड्याक बळी जावन हो नास्तिक थंय सावन त्या पर्वता जावन सकला पडटा. पडटना तो आकस्मीक जावन एका झाडाच्या एका रुखाच्या फांट्याक तो शिरकता आणि ताचे दोन्ही हाती त्या फांट्याक घट्ट धरून रावता. त्याच्या कुमकेक थंयसर ताची आवय बापाय नातली, त्याच्या कुमकेक थंयसर ताची भुरगीं नातली, ताची बायल नातले, त्याच्या कुमकेक इश्ट नातले, त्याच्या कुमकेक ताचे कुटुंबदाराय नातले. अशें तो एकलोच आसतना ताका उडास येता देवासो. साबार वर्सता न्हू देवाक वळखनातलो, देवाचेर विश्वास नातलो, देवाचेर वावर्त नातलो हो मनीस आतां देवासो उगडास तो करता. आनी ताची तकली उबारन सरगार पळोवन देवाक तो म्हणटा, देवा तूं सरगार आसय तर दायकन म्हाका ह्या अवगाड्यांतले राग. अशें म्हणून थोडो वेळ जातीत परतून तो म्हणटा, देवा तूं सरगार आसय तर दायकर न म्हाका ह्या अवगाड्यांतले राग. अशें थोड्या वेळा उपरांत देवाचो ताळो ताका थंयसर आयकूंक मेळटा. देव ताका म्हणटा, तुजो एक हात त्या फांट्यांत तूं सोड. दुबाव आसलो व्यक्ती हो नास्तीक एक हात तो त्या फांट्यांत सोडटा. आनी परत्यान सरगार पळोवन देवाक तो सांगता, देवा तूं सरगार आसय तर दयाकर न म्हाका ह्या अवगाड्यांतले राग. अशें म्हणून तो देवाक सरकार थंय पळयता आनी थंय तावन देवाचें उतर ताका आयकूंक मेळटा. देव ताका म्हणटा, तूं तुजे अनेक हात त्या फांट्यांत तावन तूं सोड. हो मनीस नास्तीक, देवाचेर विश्वास नातलो, भावार्थ नातलो आनी कश्टतनाय अखेर पर्यंत देवाचेर भावार्थ ताका येवंक ना. तो देवाक परत्यान म्हणटा, देवा तुजे विणे तुजे सांगता जो कोण अनेकलो आसल्यार दायकन म्हज्या कुमकेक धाड. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, अखेर पर्यंत ह्या मनशाक देवाचेर विश्वास नातले. आमकां कश्ट येताना, दगदणी भोगताना, निराशा जाताना देवाचेर विश्वास आमकां आसा गे. विश्वास देवा थंय एक करता, विश्वास देवा थंय एक संबंद दवरता, विश्वास देवाचो मोग नियाळूंक शकता. आमकां कश्ट निराशा दगदणी भोगतना साबार पोटी देवाचेर विश्वास आमकां आसना. आनी देवाक दुरसून देवाक उलयतान आनी देवाक आमी सवालां करता. कितें तें सवाल जावन आसा, म्हज्या देवा कित्याक म्हाका सोंड घालाय, म्हज्या देवा तूं खंयसर आसाय, असली सवालां आमच्या मतींत येतात आनी देवाकच आमी सवालां करता आनी देवाचेर संपूर्ण विश्वास आमी दवरना. आयची देवस्थिती आमकां कश्ट येतना, आमकां दगदणी येतना, आमकां निराशा जाताना देवाचेर संपूर्ण विश्वास दवरूंक आमकां आज उलो दिता. देवान पिडा धाडली, कश्ट धाडलें, मरण धाडलें अशें साबार पोटी उलयतां आनी आमी देवाक दुसरतां. हे आमचें सूख चिंताप जावन आसा मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो. आनी हे सूख चिंताप जाणवायचें पुस्तक म्हणजे आयचें पयलें वसाप हे सूख चिंताप आमकां समा करता. थंयसर हे जाणवायचें पुस्तक म्हणटा, कित्याक देवान मरण रसूंक ना,
जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. वय मोगाचे न्हू, देवान हे सगळो संवसार रचलो. रोग चडा ताणें रचले, मन जात्यो ताणें रचल्यो, चंद्र सूर्यो ताणें रचलो, आनी सबार संगती रचलो, आनी एकेर एक मनशाक ताणें रचलो. तेज्या मोगाच्या मनशाक ताणें रचलो, आनी सर संगतीचो अधिकार त्या मनशाक ताणें दिलो. म्हणजे आमकां सर्वांक ह्या सर संगतीचो अधिकार ताका ताणें आमकां दिलो. आनी साबार वर्सा उपरांत आमचे कश्ट वळखून घेवंक, आमचे कश्ट कळी जावंक ताणें तेज्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी जेजू क्रिस्त आमचे भशेन जियोन, आमचे भशेन कसून तो अखेर एक कुस्सार ताणें प्राण केलो. मात न्ही, तिसरे दिसा तो जिवन जालो आनी आमच्या सांगाता तो आसा. तर हें मरण, कश्ट आनी दगदणी खंय सरतोन आमकां येवचें? हें मरण कश्ट येवचें जावन आसा देंवसाराच्या मोसरांतल्यान. मोगाच्या भावांनी न्हू, जें केदळां आमी देवाचेर विश्वास दवरना गी, देवा तावन आमी पयस वेता गी, देंवसाराच्या पाटी वेता गी, तेदळां आमकां कश्ट, पिडा, दगदणी आमकां सुरू जाता. तर मोगाचे न्हू, आज आमी आमच्या देवाचेर संपूर्ण विश्वास दवरूंक प्रयत्न करूंक जाय. आमचे दिश्ट आयच्या दुस वचपाचेर घाली जाल्यार सांग पावलो न्हू कोरिंगारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतल्या वसाप जावन आसा. हांगासर सांग पावलो आमचे दिर्वे जे कितें आसा ते सरकार पुजोवंक आमकां उलो दिता. ह्या संवसारांत आमचे थंय जायते दिर्वे आसात, जावं पुरो बंगलो, जावं पुरो साबार कारां, जावं पुरो दुडू, हें सर आमचे थंय ह्या संवसारांत आसा. आज आसूंक पुरो, फलां ना जावंक पुरो, फलां आसूंक पुरो, पुर्वां ना जावंक पुरो, पूण हें सर दुर्वे जें कितें ह्या संवसारांत आसा तें तात्कालीक मात्र, तें शाश्वत उराना. पूण सांग पावलो आज उल्लेखन सांगता आमचें दिर्वे जें कितें आसा तें शाश्वत जावंक जाय. कितें जावन आसा तें दिर्वें शाश्वत उरचें? मोग, मैपास, दयाळाय, संतोश आनी हेरांक कुमो करचें. केदळां आमी हेराच्या कश्टांत वांटले जाता गी, केदळां आमी माया मोगान जियेता गी, तेदळां संवसारांत आमी शाश्वत दिर्वें तें पुजोवंक आमकां शकता. आमचे जिस्ट आयच्या शुभ वर्तमानांत घालया. आमी येदोळस शुभ वर्तमान आयकलें, थंयसर आमकां दोन विशय, दोन आजापां पळोवंक मेळटात. एक 12 वर्सां जावन कश्टूंच्या रक्तस्रावान कश्टूंच्या त्या स्त्रियेचें पिडा गूण जाता. दुसरें जायराचे दुवेक मरणांत जावनूय जिवन जावचें आमी आयकूंक मेळटा. आनी ह्यो दोनी आजापां जावन आसा मोगाचे न्हू भोव गूण भावार्थाचे आजापां म्हूण सांगीत. भावार्थ त्या स्त्रिये थंय, भावार्थ जाहिरा थंय, तशेंच तेज्या दुवे थंय. ती स्त्री रक्तस्रावाच्या पिडेंत 12 वर्सां ती वळवून आसली. साबार वय जावन ताणें तिची पिडा दाखयली आनी तिची पिडा गूण जावंक ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तिची पिडा सट जाली शिवाय तिची पिडा गूण जावंक ना. आनी अखेर एक ताची विश्वास जावन आसलें जेजूचेर. केदळां ती जेजूचे आंगसूर आपडटा गी, तेदळां तेजी पिडा गूण जाता. भोव गुंडायचें भावार्थ म्हूण सांगीत मोगाचे न्हू. आनी दुसरें जायराचें भावार्थ. जायरा कळीत आसलें गी तो जेजूक मेळ्ळ्यार म्हज्या दुवेसो जीव जिवन जाता म्हणलें ताका कळीत आसलें. आनी तो जेजू सशें धांवन वेता आनी त्या दुवेचें जीव ताका वापस पाटी मेळटा. मोगाचे न्हू, ह्या दोनी आजापातान आमी दोन लिसांव आमकां आमच्या जिवितान आमी शिकयत. खंयचे ते दोन विशय जावन आसा? एक खालतेपण आनी एक समर्पण. खालतेपण त्या जाहीर असो. जाहीर सिनेगोगोचो अधिकारी जावन आसलो. एक अधिकारी एक सामान्य मनशा कडेन वचून विनंती करचें आमकां पळोवंक मेळना. जाल्यारय जाहीर तें लेखिनासतना तो जेजूच्या पांयांत आळव येता आनी
जाहिराक आनी जेजूक तो विनंती करता पळया मगोचे न्हू हें जावन आसा जाहिराचें खलतेपण कशें जाहिराचें खलतेपण आसलें की जेजू तान आमकां बरेंपण जोडीचे जाल्यार आमचे थंय खंडी जावन खलतेपण आसूंक जाय आनी दुसरे विशय जावन आसा समर्पण समर्पण त्या स्त्रियेचो 12 वर्सां जावन कश्टून आसली ती स्त्री आरे अखेरेक ताजो जीव तेजी पिडा तें जेजूक समर्पण दिता आनी आमकां पळोवंक मेळटा तिजी पिडा थंय सर गूण जाता खलतेपण आनी समर्पण आमच्या जिवितांत आमकां खंडीत जावन आसूंक जाय कित्याक जेजूच आमचो जीव आनी समर्पण जावन आसा कित्याक जेजून तूं म्हणला हांव आसूं पुनर्जिवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यारय जियेतलो तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमकां कश्ट पिडा आनी आनवारां येताना जेजूच्या मेठांनी आनी ताचेर भरोसून चलोवंक आमी तयार आसावंगी पिडा आयल्या वेळार आमी वैजसस्वी वेता आनी वैजसस्वी आमची पिडा सांगता थोड्या पटी वैजांक आमची पिडा कळना पूण अखेरेक आमी कोणा सशेन वेचे काजार जावन 10-15 वर्सां जाली जाल्यारय भुरग्याचे देणे फावो जावना साबार वैजांक दाखयलें जाल्यार वैजांक कितें करूंक जावना अखेरेक कोणा सशेन वेचे संतोशान वाडून आयल्लें भुरगें आकस्मीक जावन अवघडाक बळी जाता तिच्या आवय बापायन अखेरेक कोणा सशेन वेचे मोगाचे न्हू हे सर सवालाक जापी खंडी जावन तुमकां कळीत आसा अखेरेक आमी वेचे जेजू सरशीन जेजूक अर्गांनी ओगला बियां ताणें केल्ल्या सर उपकारां पासत आनी आयचे दीस बऱ्यान तेज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक जाय अशी कृपा आमी मागून घेवया.